Hi guys, welcome back to my channel. सगळी कशी हांव सगळी बरी. आमी आज व्लॉग स्टार्ट केला सांजचो. कितू टायम जाले गे? 3:30 काय साडे जाले. आनी मागीर पावोवपा वयचे पयलीं आमी फोव केले, ते चाई हेची रेसिपी शूट केल्या फोवाची. बेश्टे ते माडा गोडाचे फोव केले चाई. जेन्ना दिला then हायना गे गो टेस्ट तेका नाक. सो तुमकां ही रेसिपी शेअर करता. ओके, आतां आतां रेसिपी स्टार्ट करता आनी मागीर मेळटा. फोव, ओके, सोय आनी गोड कालयता ती चाई. ही रेसिपी दाखयता तुमकां. आतां गोड न्हू ग्रेट केला. ओके, गोड ग्रेट केला आनी फोव न्हू धुले. सो आतां हें सगळें मिक्स करता. ओके, दाखयता कशें करता तें. मीठ घायलां. घालना, वयनी लागता. गोड हें गोड. हें केला, ग्रेट केला तें गोड. मातशें आनी मोव करता तें, मातशें करता आहा तें. घालता आतां. ते सोय घालता, कालयता. What? So guys, आमी पयलीं मीठ घायलोलें. सो तुमकां जाय जाल्यार तुमी मीठ मागीर स्किपूय करूंक जाता, कित्याक माडाच्या गोडाक ऑलरेडी मीठ आसत न्हू, तेका लागून. ओके, सो तुमकां मागीर कालयल्या उपरांत मीठ घालूंक जाता. पयलीं सोय आनी गोड मामीन पयलीं बरें मिक्स केलां आनी मागीर सगळें फोवाक घायलां. मागीर मिक्स केलां सगळें टुगेदर आनी मागीर रेडी आहा आमगे फोव खावपाक. सो तुमी घरा करून ट्राय कराय. हेचे फोव रेडी आहा. गोड गोडान कालयलें आनी सोय आनी गोड आनी मीठ. इजी. ओके, फोव आमगे रेडी आहा. ओके, तुमी बी कराय. फोव दिता बाबा. बाबा, टेक it. नाका नाका, तेका तसलें कांय नाका नाका नाका. काय जाता, आमी न्हेसली. हांव न्हेसलें, डेना न्हेसलो, मम्मी न्हेसता, पॉरेज न्हेसलो. हय, चोया. आनी चोय, माय वयता खूंय ती कारा. सो तेका पावोवपा वयता. काडूंक जाल्लो मसालो ते घालपा वयता, पूण आतां जालो उजवाड. वयता मगे. वयता. वयता वयता. येता. येता येता म्हणून जाय, वयचो म्हूण नाय. ओके, तेनाच लूक. पॅन्ट मातशी मिडियल आहे, फेर बी काय मारू ना गाडयेन न्हू. हेल्प करता अशें पॅक करपा. अशें दोतूय आपुणूय चले की तुले सनफ्लावर फुल्ल थंय तें भायर सोताय. ओके, थिंग पाय मेळटा. थंय बाबा डॅडी येता, तुजी मामी येता. चोय, वयता दिसता येता. पळय रस्तो चोय आमचो. पावसान आमकां रस्तो आसना. चोय हा, गाडयेन दोन चला. सगळे शेतां उदीक वता, सगळी झाड जाले. रस्तो ना आमकां पावसा. मातसो वयर पावना. थंय हा रस्तो, गाडी देंवोवपा मेळना आमकां. थंय तूं रस्तो साको साको. आमी वयता आतां. इथे माय, डेना आनी मामी आनी परत येता मुखार. ओके, सो आतां पावोन मेळटा डायरेक्ट. हय, म्हणजे सिटान ते स्टँड आहा जाल्यार पळय. नानी नानी गोईंग होम. गायज, पावल्या सापावला आनी मम्मी देंवल्या मातशी. व्हरोना, रोटा आपूण वचपाक. पापा बारा आहलो, तो मुखार एकलो नाहलो. डेडी मातसो देंवले. दोगांय ती पावल्यान पावले. गांव बाजार सापावलान म्हणटे बाजार येयली. येयली. मिमी येयली तेजी वयता. बाबा आमब्रेला हाडूं ना बाबा आमब्रेला. Don't put rain coming बाबा inside. Umbrella. Don't put rain coming all inside. All water coming inside. See, all Let's wet go coming. now. We are going to drop Nani, no? There, who's there? Who's there? See backside. ही पळय माय पावली. सो मागीर वयता पावोवपाक. गेले फाटी कमेंट्स येयलेले तूं बसोन व्हिडिओ काडटा पूण तेगे बॅग्स घेवन येयला. तेगे बॅगान कांय नासलोलें गायस. पोती ती तेगेली आहलोले, हे टिफिन हाली, अदरवायज हेवी कांय नासलोलें. You putting hand outside there, rain coming inside. रोटा भायर वच म्हणटा कोण पावस. Boom, there, see. There, see. There, many going and coming. There, rain coming, the umbrella, see. कितू येयलो मोठो. You need to guard your hotel. मातशें पावस चड येयलो. Why crying? Why? What to do? What to do? भायर वच म्हणटा. Water open. Open. Okay. आयज आमी येयले आतां पणजे बाजार करपाक आनी आयब्रो काडपाक, मेन आयब्रो येता. यो यो यो. ट्रॅफिक थंय कितूय जाली ती. ओके गायज, आमगे जालें शॉपिंग. आतां वयता एमगारा. यूट्यूब फॅमिली मेंबर मेळ्ळले ते, बाय तेगे मामी डॅडी. सो तेणी उडकिले आमकां. Thank you so much उडकील from रायबंदरा. Okay, thank you. आनी तुमी अशी म्हाका यूट्यूब फॅमिली मेंबर कोणूय मेळटा न्हू ती आमकां येवन जाप करा. अशी सतमनाका की ते कोत्तले काय ना, तशें कांय ना. हांव तुमी येयले, आम हॅप्पी, आमकां उडकील म्हण तुमी अशें. सो कोणूय मेळ्ळ्यार बी आमकां कराय जाप. ओके, तुमी वळखताय आमकां, आमी तितू तुमकां वळखोंक पावनाय न्हू आमकां कोणाक. सो तुमी उडकीयाय आमकां. ओके, सो आमचें जालें कामाचें. आतां वयताय घरा. बाबागे धाकटी क्लिपिंग्स काडल्या, इतली एड करतो मागीर वचून. आनी ट्रॅफीक आहा जाम सारकी. दाखयता तुमकां बॅक कॅमेरा. ट्रॅफीक घरा कितू पावतो म्हूण जाण कोणा आयज. आयज आमी घरा पावली. हांव आनी हो वाटेकून येयल्लो बुडकुलो. सो तेका आतां मामा कोण दिला आनी डेडी एपार हाडूंक गेला. चडशें ना, आयब्रो बेब्रो काडले आयज हांवें, सगळे आयब्रो काडले. सो गायज, हो ब्लॉग हिंगा काबार कोत्ता. If तुमकां हो ब्लॉग बरो दिसलो जाल्यार लायक करा, शेअर करा आनी सबस्क्रायब करूं विसरो नाका. ओके, मेळची नेक्स्ट ब्लॉगान. Till then, bye guys.